Press the camera. तात्याक उजवाडला आमच्या 2 वर्ष मेन दिले 57 ते पेडा बाई घाल कुठे आहो आमच्या वडिलांनी आमचे सगळें केलां तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सगल्यांक आमकां तुज्या मोगान एकामेकाच्या एकवटान सांबाळून दवर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या भासीचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची किरीत भाशेन साहेबा सगल्यांक आमकां वाटेर भोंवतेल्याचो जीव संकश्टान पडोन जावं आपलोय जीव संकश्टान पडोन जावं पूण सुरक्षीत आपलो वाव करून आपल्या घरा विसव घेवंक पाव हें देणें तूं आमकां दिताय देखून तुका आमी देन वाचता तुका अर्घ्यां दिता आनी ह्या अभ्यासाचेर आनी आम्हा समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तुजो आशिर्वाद नासतना ह्या संवसारांत आमी जिवंक जायना. त्या खातीर सायबा सुरक्षीतपणाचें जिवीत बरेपणाचें जिवीत आमकां सगल्यांक दी. ही भास चलयतल्यान माणसुगेन देव चलोवंक दुसऱ्याचो जीव संकश्टान पडना जावं आनी आपलो जीव संकश्टान पडना जावं पूण सुरक्षीत आपल्या वावराक धंद्याक वचून शांतीन जिवंक आमकां सगल्यांक तुजे कृपेचें बेसांव जिवी आसलेल्यांक सगल्यांक तुजे भलायकेचें देणें आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाचें सूख मागून जेजून शिकयलेलें मागणें पावपाक वाचतना कितें भाशेन हांगासर एकठांय जाल्लेल्या आमच्या सरपंचाचेर तांच्याचेर सगल्या वांगड्यांचेर सायबा तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां तुज्या मोगान भर आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाचें सूख मागून जेजून शिकयलेलें मागणें बरोबर करून मेळया. आमचें नांव पवित्र जावं तुज्या राज्यांत तुजी कशी साकार जाता कशी संवसारांत जावं आमचो दिसतो विरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भोगव आनी आमकां कळ्ळें करून नाका वायटाचेर आमकां निवार आमची माय सुवातेर हांव देवाक आर्गां दिता. हो आमचो लॉंग पेंडींग डिमांड आमच्या भुरग्यां पासत कॉलेजीचे आनी लोकांचे पासत. थँक यू टू आवर ऑनरेबल नावेली MLA उल्हास KT चेअरमॅन सगळे आमचे पंचायताचे नांव वार्का कावलशी ओर्लीम कार्मोना तेजपरी वेनावलीम हे आमचो एक डिमांड आसलो. लोकांक जायते त्रास जाताले. आमच्यो बसी आहाय पूण आयतराचे म्हणटे बस आसनासली. आयज आमी जेन्ना उल्हासा कडेन मांडणें घातलें तेन्ना ताणें डिमांड आमचो पुरो केलो आनी आयज ही बस लोकांक एकदम बऱ्या पडटली. सकाळची कावेलसीसान 7 सुटली 7:15 आनी मडगांवासून लास्ट बस आमची कदंबा 7 o'clock 7 PM आसतली. सो वन्स अगेन आय वूड लायक टू थँक and I wish everybody a safe journey. पादवेका देव बरें करूं आणि once again thank you for the government of Goa. Thank you very much. हांव चड डे बरोबर म्हणटा आमगेलो KTCचो चेअरमॅन उल्हास बाबा तेणें आमगेले फॉलोअप केल्ले बरोवन तेणें आमकां रोखडी बस फाव केली म्हूण आमगे लोकांक जायते त्रास पडटाले. चड करून आमगेले कॉलेजी वयता ते भुरग्यां आनी स्टुडंट्सांक जायते त्रास पडटाले. सो आतां तांकां बरें सोंपेपण जातलें. कदंबा फर्स्ट टायम आमगे कदंबा बस ह्या रुटान आहा आनी सगळ्यांक बरेंपण हें जाता म्हूण हांव म्हाका. सो थँक्यू एवरीवन ऑल द फॅसिलिटीज. Thank you.